खरेंच म्हजो ताव सारको ना, पूण हांव देव बरें करूं म्हणटली मनोजाक, कित्याक आमची मनां उसवाड आयली, जायती माहिती आमकां मेवली, खंय आमी एकवटान कितें करूं येता. इंग्लिशीन एक म्हणणी आहा, युनायटेड वी स्टँड, डिवायडेड वी फॉल. हें खरें. आमी कितें करतले आमचो एकवट आसूंक जाय सगळ्यांचो. आनी म्हाका खात्री आहा की आमचें गोंयचो साहेब ते कोप्यार राखतलो, तो गोंयच्या शार तो राखता. आनी आमच्या गोंयचें शार केन्नाच दुस्मानाच्या वायटाच्या हातान पडचें ना. हेंच आमचो भावार्थ. आमकां जोण एकल्याक शक्ती दितलो, बळ दितलो आमी वायटाचेर झुजूंक. आनी हे जे जायते आमच्या गोंया पासून भाव उरतात तांकांय आमी बरें मागुया. तांणी बरो वावर फुडें व्हरूंक देवाचो आशिर्वाद तांचेर आसूं. देव बरें करूं. थँक्यू.